राव यो मुझे संगत। अरे मुनात मरे टोकलो हड्डो ओगे कि साथ कोणाक तुकले केस ना तकास हड्डो म्हणतात नी आणि कोण काळो असो जाल्यार तका काळो मोटो असल्यार मोटो। देवान आमकां मनीस म्हणून रचल्यान न्हय जनवरां। देवान आमकां गिन्यान दिला जाल्यार आमी गिन्यानाचो कितें उपयोग करतात। तुम्ही हड्डो म्हणून ताका चाळयतात ताची फोगाणां करतात ते तुमकां बरें दिसता पूण हड्डो म्हणून आयकतले मनशाक तें दुखता तें आयकून ताका त्रास जाता। हें सगळें खंय बरयलां? गोरो आसा तो बरो आनी काळो आसा तो वायट म्हणून। बरो केस आसलेलो पळोवंक सुंदर आनी हड्डो आसलेलो पळोवंक बुरसो। मोट्याचेर आसप आनी बारीकाचेर न्ही। हांव म्हणना हो सगळो गुन्यांव तुमचोच म्हणून आनी हातूंत तुमचीच चूक आसा म्हणून। पूण हो सगळो वेगळो तरांनी भेदभाव कोणें केला? हें सगळें आमी मनशांनी केलां। वय आमीच सांगलां हें सगळें की हें बरें आनी तें वायट म्हणून। कित्याचेर आसप, कित्याचेर फोकाणां मारप आनी कित्याचेर न्ही। आमी शिकयलां तो गोरो आसल्यार तो सुंदर आनी काळो आसल्यार शी काळो। तो हड्डो तोकलो मोटो तांचेर आसप आनी फोकाणां मारप हें सगळें आमी मनीस करतात न्हय। आमी मनशां मोदे कित्याक भेदभाव आनी वेगळो चार करतात काय? तुमी बारीक चिंतला। तुमी हे भाशेन तांकां म्हणटात तांची फोकाणां करतात तांकां चाळयतात तेन्ना तांचेर कितें भोगता तें ना। तुमी कित्याक चिंतले ताचे जाग्यार तुमकां दवरात आनी पळयात। तुमी तशेंच आसलेले जाल्यार आनी तेच भाशेन तुमकां कोणें कितें म्हटलेलें जाल्यार तुमकां कशें दिसतलें आसलें? देखून दुसऱ्यांक कितें म्हणचे आदीं 10 पावटी चिंतात। सॉरी आमची चूक जाली। जालें तें जालें, फुडाराक कसली फकाणां दुसऱ्याची केन्नाच करिनाकात। बरें तर हांव येता तुका चड देव बरें करूं। इश्टानो तुमी आतांच पळयलां न्हय त्या भुरग्यांनी आपली चूक वळखून घेतली। ही देख फकत तांकांच न्हय पूण आमकां सगळ्यांक। हे भाशेच्यो गोंड्यो दर एका गांवांनी आनी शारांनी जातात। तर म्हजी तुमकां सगळ्यांक एक विनंती जाता जाल्यार आमचे भितर आमीच मनशांनी केल्लो वेगळो चार पयस करात।
तोर मोगाच्या इश्टान हो मजो धाकलोसो वावर हांवें तुमच्या मुखार हाडला। सोजमोता हो मजो वावर तुमी मानून घेतल्यात म्हणून देखून तुमकां सगळ्यांक हो मजो व्हिडियो पळयतल्यांक काळजांतान देव बरें करूं। आनी हो मजो व्हिडियो तुमकां बरो लागलो जाल्यार तो जरूर लायक करचो आनी तुमच्या सोयऱ्या इश्टांक तो शेयर करचो। आनी तुमचे कितें फीडबॅक आसात ते कमेंट बॉक्सांत करचें। देव बरें करूं।